आमकां भोमचो सीएमा कडेन गेल्लो आसा तेन्ना आमचे गोंयान एक वायट हें गेली मेसेज की वाडो एकूच गेला म्हणून बाकीचे वचनाका म्हणून तर ती मेसेज रॉंग आसा कारण आमी भोमकार हे सगळे एकूच आसात. तांचो काल एक वैयक्तीक प्रश्न आशिल्लो पूण ते थोडेच गेल्ले म्हणून तेंच्या वावटोबर थोडे आमचे पावले ना पूण आमी अशे दोशी ना तर आमी सगळे भोमकार म्हणून एकूच आहा. आनी आमचो एक प्रश्न आसा सीएमा कडेन की आमकां हो भोमान बायपासाचेर सामके तेणी आमी ठाम आसात तेणी बायपासाचेर विचार करचो आनी आमचो कसोच तेणी विचार करचो न्हू आनी आमकां बाकीचें कितेंय नाका. आमकां फक्त जायो म्हणटा एक बायपास आनी तो काडपाकूय आसा. हांगा लोकांक येवन आमचे तेणी विचारचें खंयच्यात कशें कितें करचें तेणी येवन हांगा मेळटा आमकां. आमी भोमकार हे दोन ग्रुप ना एकूच ग्रुप आसा आनी आमकां लिडर कोण ना. आमी सगळेच एक टीम वर्क करून हे काम फुडें व्हरता. जर कोणाक दिसता न्ही दोन ग्रुप जाल्या म्हणून हे दोन ग्रुप ना. आमी भोमकार सगळे एकवट आसा आनी आमकां फक्त जायो बायपास आनी कांयच नाका. आमकां हे बायपासाचेर तेणी कितें म्हणटा तें आमचे कडेन उलोवचें आनी आमकां बायपास काडून दिवचो. आमचे फक्त असं कितें आहा आमी सगळे भोमकार एक म्हणून आमी आज पासून लढटा. 2 वर्सां जाली 2.5 वर्सां जाली आमी भोमकार म्हणून लढटात की आमकां बायपास जाय. आमकां आनी दुसरें कांय नाका पयलीं. फक्त आतां 2.5 वर्सां लढटा आमी कित्याक बायपासाक लागून लढटा. आनी कितें मागना आमी सरकारा कडेन. प्रत्येका मनशा कडेन इल्ल्या मनशा कडेन आमी मागता कितें फक्त बायपास. हेजे फुडें आमी कांयच उलोवंक ना.